glasses on. Okay, go ahead. आम्ही तुझो नमस्कार करता हो संदेश बायबलाचो संदेश आणि बायबलान बरयलां की एक देव आहा आणि तो आमकां खूब मोग करता. पण देवा समोर आमी सगळीं पातकी मणूस आणि एक दीस मेल्या उपरांत देव आमकां जज केल्यार आमी नरकार वयतलो. आमी चिंता की आमी बरीं कामां करून आमकां सर्गार वचूंक जाता, पण बायबलान बरयलां की सगळीं मनशां पातकी, पुरा संवसार पातकी. आनी बायबलान बरयलां की देवान मनशाचो इतलो मोग केलो की तांणी एक वाट केली आमकां सर्गार व्हरूंक. 2000 वर्सां पयले देवान आपल्या पुताक धाडलो जेजू, आनी जेजू ह्या संवसारांत आयलो मनशाचो रूप घेवन. तो मनीस आनी देव आलो आनी ताचे भितर कांयच पातक नासलें आनी ताणें बहुत मस्तू कर्म केले, चमत्कार केले आनी बरीं कामां केलीं. आनी 33 वर्सां लोकां ताका घेवन एक कुर्सार मारलो आनी कुर्सार मरतना देवान पुरा संवसाराच्या पापाचो दंड ताचे वयर घातलो, जो निश्पाप, आनी तो आमच्या जागी मेलो आनी तो आमच्या पातकां खातीर मेलो. मागीर ताका पुरलें आनी तिसऱ्या दिवसी जेजू जिवंत जालो. आज जेजू जिवंत परमेश्वर आनी तो बायबलान म्हणटा की कोणी मनीस ह्या बायल मनीस मानून घेतल्यार आपल्या काळजान की वय हांव पातकी आनी भावात दवरल्यार की जेजू म्हज्या पातकां खातीर मेलो आनी मरून जिवंत जालो, की देव त्या मनशा अनंत जिवन दितालो, पातकांची माफी आनी सर्गार वचोवची गॅरंटी. आनी केन्ना तुमी जेजू वयर भावात करतात, तुमी त्याच्या सांगता एक बापाय आनी पुताच्या संबंधांत एकवट जाता आमी. आनी बायबलान बरयलां की तुमी जेजूवर विश्वास केल्यार तुमकां आनंद जिवन मेवता. आमची बरीं कामां करून मेळना आमकां आनंद जिवन, ताची कृपानी आमकां आनंद जिवन मेळटा. जेजूवर विश्वास करात आनी तुमकां आनंद जिवन मेवतलें. आमेन. Awesome. Awesome? Did you like it? Yeah. Is it within 2 minutes? Yes. Yeah.